दिवचलेच न्हय जाल्यार हेर वाठारांतल्या उद्देगीक वसणुकेंतले कांय प्रकल्प बंद पडल्यात। हें मान्य करतना बंद पडिल्ले उद्देगीक प्रकल्प परत सुरू करपाचे नदरेन सरकार यत्न करतले अशी माहिती उद्देगीक मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिल्या। दिवचल सयत हेर उद्देगीक वसणुकेंतल्या बंद पडिल्ल्या उद्देग प्रकल्पांची सर्वे करतले अशें माविन गुदिन्हो हांणी सांगलें। एक कार्यावळी निमतान ते दिवचले आयिल्ले। दिवचलचे उद्देगीक वसणुकेंतले कांय प्रकल्प बंद पडल्यात। ते विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नांक जाप दितना गुदिन्हो उलयतालो। इंडस्ट्री तुम्ही जे म्हणटा जायते बिचोलेच न्हय सगळे इंडस्ट्रियल इस्टेटान थोडे इंडस्ट्री चलना कित्याक आमचे मार्केट स्मॉल धाकटे आसा। लॉजिस्टिकल प्रॉब्लेम आमकां एक कडेन जाता पूण तांकां मदत करपा खातीर आमी वेगळे वेगळे स्टेप्स घेयत आसा। बिचोले आवश्यक आमी घेतले आनी सगळे इंडस्ट्रियल इस्टेटान 6 युनिटां ते रिवायव करपा। आतां थोड्यांनी कितें केलां बंद केला कितले 10 वर्सां पयलीं प्लॉटूय परते दिना। इंडस्ट्री करून जाल्यार कित्याक बेश्टे दवरता दुसऱ्यांक करून दी मनीस करपाचें आसा। हे आमी एक आतां डिजिटल आमी सर्वे करता प्लॉट मार्किंग आसा खूंय खाली आसा कोण कांय करना ते आमी ते वी वील टेक अ कॉल ऑन दॅट आनी खूंय दुसऱ्याकूय दिवपा जाय जाल्यार आमी दितले।